लुका प्रमाणे सुवार्ता अध्याय 3 स्नानदातार जुआवचे आफोवणे. तिबेर चक्रवर्तीचे राजवडकेच्या 15व्या वर्सा पोन्स पिलात जुदेयाचो अधिपती जावन आसता हेरोदो घालिलेया प्रांताचो उपाराय आनी ताचो भाव फिलिप इतुरेयाचो आनी त्राकोनीत प्रांताचो उपाराय आनी लिसानिया अबिलिना प्रांताचो उपाराय जावन आसता. अन्नास आनी कायफास श्रेष्ठ याजक जावन आसल्या काळार जाकारीच्या पुताक जुआवंक अरण्यांत देवाचे उतर प्राप्त जाले. तो योर्दान न्हंय भोंवतीच्या सर्व प्रदेशांनी भोंवून लोकान मन बदले जाय, स्नान घेजय आनी पातकांचे बोक्साने जोडे जाय म्हणून परगट करूंक लागलो. हे इजाईयान आपल्या प्रवाद पुस्तकांत बरयल्या प्रमाणे घडले. अरण्यांत एक थाळो बोब मारता, सोम्यांक एक वाट तयार करा, ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा. हर एक फालकें भरतले, दोंगर वा पर्वत तकसून हाडतले, वांकडे तिंकडे रस्ते नीट जातले आनी खरकट्यो वाटो साफाय जातल्यो. अशें सगळे मनशाकुळ देवाचे थारान देखतले. शिक्षे फर्मान. आपणा लागचे स्नान घेवंक हारी हारीने आयलेल्या लोकाक जुआवन म्हळें, हत्त आग्याच्या पिलानो, येवसो आसा त्या क्रोधाथावन तुमी सुकोवन घेवयेत म्हण कोणे तुमकां सत्राय दिली? तर तुमची पातकी जिणी बदलल्या म्हूण दाखोवन दितल्यो करण्यो करा. आमकां अब्राहम आमचो बाप आसा म्हूण तुमचे इतल्याक म्हणूंक धैर्य घेनाकात. हांव तुमकां सांगतां, ह्या फातराथावन अब्राहमाक संतत उत्पन्न करचे सामर्थी देवाक आसा. इतल्या भितरच रुखाच्या मुळाक कुराड दवरना जाल्या. देखून बरें फळ दिनातलो हर एक रूख कातरतले आनी उज्यांत उडयतले. जिणी बदलापाचो परिणाम. तवळ लोकाच्या जम्याने ताचे लागीं विचारले, तर आमी कितें करे जाय म्हूण तो म्हणटाय. ताणे तांकां जाप दिले, तुमचे मदें कोणा लागीं 2 दगले आसात, तो कांय नातलेल्याक एक देव, आनी जेवंक खावंक जाय पुरते आसलोलोय तशेंच करूं. थोडे सुंकाघारी स्नान घेवंक आयले आनी तांणी ताचे लागीं विचारले, मेस्त्रे, आमी कितें करे जाय म्हूण तो म्हणटाय? ताणे तांकां सांगलें, तुमकां निश्चय केल्ले प्रास सडेत वसूल करिनाकात. थोड्या शिपायांनी येवन ताचे लागीं विचारले, आनी आमी कितें करे जाय म्हूण तो म्हणटाय? ताणे तांकां जाप दिली, कोण मनशाकी जुलम करिनाकात, कोणाचेरी फट फिर्याद मांडिनाकात. तुमकां कितली दिसपडती फोड मेळटा ती घेवन धादोशे जाया. येवसो आसा ताचे विशांतले परगटणे.
लोकांचो अथ्रेग आतां वाडोन येतलो आनी जुवा वंश कांय क्रिस्त घाय म्हूण हर एकलो आपल्या मना भितर चिंतूंक पडलो. त्या पासत जुवांव सक्तांक सांगे लागलो, हांव तुमकां स्नान दितां उदकान, पूण म्हजे प्रास सक्तिवंत एकलो येवचो आसा. ताच्या वानाचो बांद सोडोवंक सयत हांव योग्य न्हय. तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान पवित्र स्नान दितलो. आपले सूप ताणें हातांत धरलां आनी तो आपली धाडणी आसोडून नितळ करतलो. आपलो घोव तुपयाने भरतलो, पूण पोल पालवाना तसल्या उज्यांत घालन लासतलो. असली हेर जायते शिकोवन दिवन जुवांव लोकांक सुवार्ता परगट करतलो. जुवांच्या मनियरपणाचो अंत. हेरोद उपारायान साबार तरांचे खोटेपण आदारलेले. ताच्या भावाचे बायलेक हेरोदियासाक लागून आनी ताच्या सगळ्या खोट्या करण्यांक लागून जुवावन ताचेर बहिश्कार उसारलोलो. देखून केल्लें खोटेपण फावा नातलेल्याक हेरोदीन जुवांक बंदेंत घालो. जेजो स्नान घेता. लोक सगळो स्नान घेतलो. जेजोय स्नान घेवन मागण्यार आसतना आकाश उक्तो जालो आनी पवित्र आत्मो दैहिक रुपी एक पारव्या बरी ताचेर देवलो. तेदवा आकाशांतावन आयलो एक थाळो. तूं म्हजो पूत, म्हजो मोगासो, तूं म्हाका भोव चड मानवालाय. जेजूची वंशावळ. आपले मुनियरपण सुरू केल्ल्या वेळार जेजूक सुमार 30 वर्सांचे प्राय. तो लोक लेखतलो तशें जुजेचो पूत. जुजे हेलीचो पूत. हेली मात्ताताचो पूत. मात्तात लेवीचो. लेवी मेल्कीचो. मेल्की यान्नाईचो. यान्नाई जुजेचो. जुजे मात्ताथियाचो पूत. मात्ताथिया आमोसाचो. आमोस नाहुमाचो. नाहुम एस्लीचो. एस्ली नागाईचो. नागाई माआताचो पूत. माआत मात्ताथियाचो. मात्ताथिया सेमेयीनाचो. सेमेयीन योसेकाचो. योसेक योदाचो पूत. योदा योआनानाचो. योआनान रेसाचो. रेसा येरुबाबेलाचो. येरुबाबेल शेआल्तियेलाचो. शेआल्तियेल नेरीचो. नेरी मेल्कीचो पूत. मेल्की आद्दीचो. आद्दी कोसेमाचो. कोसाम एल्मादामाचो. एल्मादाम येराचो. येर योशुवाचो पूत. योशुवा एलिएझराचो. एलिएझर योरीमाचो. योरीम मात्ताताचो. मात्तात लेवीचो. लेवी सिमांचो पूत. सिमियाव जुदाचो. जुदा जुजेचो. जुजे योनामाचो. योनाम एलियाकीमाचो. एलियाकीम मेलेयाचो पूत. मेलेया मेन्नाचो. मेन्ना मात्ताताचो. मात्तात नाथानाचो. नाथान दाविदाचो. दावीद येस्सेचो पूत. येस्से ओबीदाचो. ओबेद
बोआजासो, बोआज सेलासो, सेला नाहासोनासो, नाहासोन अम्मीनादाबासो पुत्र, अम्मीनादाब आदमीनासो, आदमीन हेस्रोनासो, हेस्रोन फेरेसासो, फेरेस जुदासो, जुदा जाकोबासो पुत्र, जाकोब इजाकासो, इजाक अब्राहमासो, अब्राहम तेरासो, तेरा नाहोरासो, नाहोर सेरोगासो पुत्र, सेरोग रेउसो, रेउ पेलेगासो, पेलेग येभेरासो, येभेर शेलासो, शेला कायिनानासो पुत्र, कायिनान आर्फाक्सादासो, आर्फाक्साद शेमासो, शेम नोयेसो, नोये लामेकासो, लामेक मेतुसेलासो, मेतुसेला येनोकासो पुत्र, येनोक यारेदासो, यारेद मलालेएलासो, मलालेएल कायिनानासो, कायिनान योनोसासो पुत्र, येनोस सेतासो, सेत आदामसो, आणि आदाम देवासो पुत्र. आमेन.